ट्रुली हिस्टॉरिक विन म्हणटात तशे आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली इन्स्पिरेशनलूय आसा. अख्ख्या गोंयान आतां हे इन्स्पिरेशन शे घेवचे कित्याक हे चिंबलकारांनी दाखोवन दिल्लेले आसा की जर खऱ्यांनी जिद्दीन सारके हट्टान आपलो गांव वाचोवपाक जर भायर सरता जाल्यार देव सुद्दां वांगडा रावता. इंग्लिशेन ती म्हण आसा पळय, गॉड ऑल्सो हेल्प्स देम हू हेल्प्स देमसेल्फ, ती आयज प्रूव जाल्लेली आसा. हांव तेंच्या सबंद चिंबलकारांचें अभिनंदन करता की तुमी जिद्दीन लढले, जिखले आनी जगाक दाखोवन दिले की गांव कसो वाचोवप आसता तो. सो तेका लागून आयज दीस तेंचो हांव चड वेळ घेयना तुमचो. सो तेंकां परत एकदां कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी गोंयकारांक सांगता ही प्रेरणा घेया, इन्स्पिरेशन घेया, कित्याक असले विक्ट्रीज आनी हिरोज असल्या व्हडल्या बॅटलान गरजेचे आसता. ते आमकां मोटिवेट करता म्हणून. सो परत एकदां तांकां अभिनंदन आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.